बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगाच्या भावांनो भयणींनो, परत आमी सांगाता मेळ्ळ्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक त्रेक देव आमकां हर एकल्यांक ताच्या गोपांत रावंक आपयता. त्याच देवाचें आराधन करून ताका आमी वाखाणया. गावन गीत आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोच्या बापा, महिमा तुका ससना ससनाक. आमच्या गायनाच्या बुकांत हांव गीत संको ये 12 5 संको 20 आणि 6 पेज नंबर 26 A12. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोच्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोच्या बापा, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सम्या जेसू, आराधन तुका म्हज्या जेसू. आराधन तुका सोम्या जेसू, आराधन तुका मोच्या जेसू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका भाराकलिता, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. वंदन वंदन तुका ससना ससना, वंदन तुका ससना. स्तुती तुका ससना, स्तुती तुका ससना ससना, स्तुती तुका ससना ससना. आराधन तुका त्रिएक देवा, आराधन तुका मोच्या देवा, महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 हालेलुया. हात उभारून मगाच्या भावांनो भयणींनो, सांपाव लेपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर एक हांगासर क्रिस्तांतय आमकां मेळिल्ले ते वर्ते आपोवणे विशयांत आमकां सांगता. तो म्हणटा, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्त असो बाप, क्रिस्त सोवे आमकां आसात एकवटांत सर्गींची सर्वात्मीक देणी आमचे वयर वतोवन ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत ताचे समोर आमी भाग्यवंत
आनी खतावेन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तातय ताणें आमकां विसल्यात. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तातय आपणाची भुरगीं जायशी पयलेंच नेमल्यात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्यांक देवान आपयला. देव जर तर आमकां आपयना तर आमी ताचे सरशी खंडीत येवंक शकना. ह्या सकाळच्या वेळार बोपय सक्रामेच्या आराधनाक जर आमी आसाव तर देवान आमकां ताच्या वर्त्या मोगान, ताच्या गोपांत, ताच्या हजारपणांत, ताच्या सांगातपणांत रावच्याक एक दिलें एक वर्तें आपोवणें जावन आसा. आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिल्लें आपोवणें ह्या संवसारांत मनीस जावन जिवच्याक. आमी कोणी ह्या संवसारांत जिवच्या पासून विसरून काडूना. देवानच आमकां हें जिवीत वर्तें देणें जावन दिलां. म्हणजे मनीस जावन ह्या संवसारांत आमी जिवच्याक ताणें आमकां आपयलां. हें पयलें ताचें आपोवणें जावन आसा. मात्र न्ही, आमकां क्रिस्ती भावार्थ ताणें दिवन त्या भावार्थांत जिवचें एक वर्तें भाग फोव केला. आनी त्या ताच्या आपोवण्यांतय मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सदांच विश्वास रावोंक तो आमकां उलो दिता आसतना आज आमकां लाभिल्ल्या आपोवण्या पासत सोम्याक आमी अर्गां दिवया. ताची महिमा आमी गावया, ताका आमी वाखाणया. गावन गीत नी नन्ना करेदे देवा, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ म्हणून सोम्याक आमकां ताणें दिल्ल्या आपोवण्या पासत आमी वखाणया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G39 ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 122 ಕನ್ನಡ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 122 ಗೀತ ಸಂಖ್ಯೆ G39 G39. ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
हल्लेलू हल्लेलुया. हृदयानं हल्लेलू हल्लेलुया. हल्लेलू हल्लेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. अर्गा तुका सोमिया, मोगला तुका सोमिया, स्तुती तुका सोमिया, जय जय तुका सोमिया, महिमा तुका सोमिया, वखंडी तुका सोमिया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. Jesus. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सामार्काचो वांजेल अवस्वर 3:13 आनी 14 ओळ आमकां अशें सांगता. Gospel of Mark chapter 3 verses 13 and 14. जेजू दोंगराक चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते ताचे सरशी आयले. आपल्या संगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. मोगाच्या भावनो भयणीनो, असलें उतर आमी आयकत आसतना आमकां देवाचे ते आपोवणे, एक दैवीक आपोवणे आमच्या जिवितांत कितें म्हणून गुणायन समजोवच्याक पवित्र पुस्तक एक अवकाश करून दिता. हांगासर थोडे संगती आमच्या ह्या दैवीक आपोवण्या विशयांत आमी समजून घेता. पयल्यान पयलें हे दैवीक आपोवण्यांत देवूच पयले मेट काडटा. द इनिशिएटीव ऑफ गॉड म्हणजे देव कोणाक जाय तांकां तो आपयता. ही कॉल्स टू हिम हूम ही डिझायर्स. आमी आतां आयकलें थंयसर समातेवाच्या वांजेलांत आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें म्हणून. आपणाक जाय तांकां म्हणजे देवूच मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत एक विसवण करता. आमकां तो पयले आपयता आनी हे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजून घेजय. म्हज्या योग्यतेचेर हुंदोवन देव म्हाका आपयना. देवान म्हाका दिल्लें आपोवणें म्हज्या जिवितांत म्हज्या योग्यते वरवीं न्ही, म्हजी ती असली तालंतां पळोवन तो म्हाका आपयना. म्हज्या जिवितांत म्हाका ताणें सबार देणी दिल्लें आसा ताचे वयर हुंदोवनी तो म्हाका आपयना. ताची खुशी म्हजे ते जारी जावच्या पासून तो आपयता आसतना त्या आपोवण्याक फाळो दिवची म्हजी जबाबदारी जावन आसा. जेजू आमकां सांगता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 15-16 वळींत, तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात म्हणटा. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. सबारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो, सेमिनरिस्टा वटो अशें उलयता आसतना एका तराचो दुबाव सेमिनरिस्टाच्या काळजांत आसो आमी पळयता. खरेंच देवान म्हाका आपयला गी, देवान म्हाका विसरून काडला गी, हें हांवें कशें समजून घेवचें. मोगाच्या भावनो भयणीनो, देवाचें आपोवणें कितें म्हूण आमी समजा जे तर भोव गरजेचें जावन आसा. आमी ताचे संगी रावोंक शिका जाय. कित्याक तसो उद्देश जावन आसा. पयलो उद्देश देवान आमकां आपोवचो, आमी ताचे संगी रावच्या पासत. आनीक संगत मोगाच्या बाबतींत आमी समजून घेवचें, देव आपोवणें म्हळ्यार ह्या दैवीक आपोवणें म्हळ्यार खाली एक याजक जावंक, एक धर्मीक जावंक देवान आपोवचें म्हूण मात्र न्ही. आमी सबारपुटी इतल्यारच देव आपोवणें सीमीत करता. आमकां हर एकल्यांक देव आपयता. ताच्या संगाता आमी रावच्या पासत तो आमकां हर एकल्यांक आपयता. सांत ऑगस्टीन आमकां सांगता, यू वूड नॉट सीक हिम अनलेस ही हॅड ऑलरेडी फावंड यू.
आमकां केदेंच देवा सरशी येवंक जायना. जर देवान पयलेंच आमकां मेळोंक ना, देवूच आमकां आपोवना जाल्यार आमी ताचे सरशी येवंक जायना म्हणटा. आनी तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हे देवाचे आपोवणे आमी समजून घेवचे खातीर एक जागो कसलो जावन आसा. द सेक्रेड प्लेस ऑफ द कॉल. आमी आयकलें आतां वंदेलांत जेजू दोंगराक सोडलो म्हणून. दोंगर पळयत पुस्तकांत एक असलो जागो म्हणून समजता हांव. इज अ प्लेस ऑफ डिवायन एनकावंटर, जंय देव मनशाक भेटता. देवाची आनी मनशाची भेट जावचो तो जागो म्हूण आमी पळयत पुस्तकांत समजता हांव. दोंगर म्हळ्यार भायर एक उबार सुवात म्हूण आमकां कळीत जाता, पूण अशी उबार सुवात म्हणटा देवान मनशाक भेटचो जागो. पळयत पुस्तकांत साबार कडेन आमकां उल्लेख मेळटा. मोइजेक सरस्वती भेटता सिनाय पर्वतार, थंयसर ताका ते 10 उपादेश ताका दिता. एलायजा प्रवादीक सरस्वती होरेब पर्वतार मेळटा. तशेंच जेजूचे ते रुपांतर आमी पळयता हांव थाबोर गुड्यार. म्हणजे मोगाचे न्हू, दैवीक अनुभव विशेश जावंचो तो जागो, देवान मनशाची भेट करचो जागो जावन आसा पर्वत या दोंगर म्हणून आमी समजता. आनी त्या अर्थार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे आपोवणे कितें म्हणून आमी समजा जाय तर आमी देवाक भेटोवंक सदांच आयती आसूंक जाय. एवरी ऑथेंटीक कॉल इज बॉर्न इन प्रेयर अँड इन इंटिमसी विथ द फादर म्हणटा एक बरयणार. आमचे खरें आपोवणे कितें म्हणून आमी समजाय तर त्या मागण्याच्या स्पिरितान आमी खरें समजोवंक साध्य जाता. अविलाची सांत तेरेस आमकां सांगता, वोकेशन इज बॉर्न इन सायलन्स अँड मॅच्युअर्स इन प्रेयर. आमच्या ध्यानाक आमी भितर सरतना, आंतरीक जिविताक आमी भितर सरता आसतना, आमचो अंतस्करणाचो थाळो आमी आयकोंक प्रयत्न करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर आमकां तो दैवीक थाळो आयकोंक साध्य जाता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आपयत आसतना मनशाची जाप, रेस्पॉन्स मनशा तावनी तो आशेता. मनशान जाप दिवंक आसा. आमी आयकल्या हेच्या वंदेलांत जेजून ताका जाय आसल्ल्यांक आपयले, ताचे सरशे आपयले आनी ते ताचे सरशे आयले. ताणें फोर्स करूं ना, तांकां ओडूंक ना, ते ताचे सरशे आयले. दे केम टू हिम. ताचे सरशी ते आयले. कोणाकच दबाव घालिना. देव आपयत आसतना कसलोच वत्तड थंयसर ना, कसलोच फोर्स थंयसर ना. कित्याक देव आमकां आपयत आसतना मोगाचें आमचें स्वतंत्र कितें ताणें आमकां दिल्लें आसा ताका तो गौरव दिता. आमकां एक स्वतंत्रपणी निर्धार घेवंक एक हक्क आसा, ताचें तो गौरव दिता. इजाया प्रवाद्याक देवान आपयल्या वेळार आमी वाचता पळयत पुस्तकांत, तो म्हणलो हांव हांगा आसा, हियर आय एम. सामुएलाक आपयल्या वेळार त्या भुरग्याक तो म्हणटा, स्पीक लॉर्ड, आय एम लिसनिंग. उलय सोम्या, हांव तुका आयकत हा. बघेवन अल्फोन्स लिगोरी म्हणटा, गॉड कॉल्स बट ही डजंट कंपेल. ही इनवायट्स बट ही डज नॉट फोर्स. खाली आमकां तो आपयता, उलो दिता. इनवायट्स बट ही डजंट फोर्स. चवथ्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्या खातीर देव आपयता गे म्हणून आमकां. हांवें तुमकां सांगलें दोळूसो, पयलो उद्देश देवाचो जावन आसा, ताणें आमकां आपोवचें आमी ताचे सांगाता रावच्या पासत. गॉड कॉल्स अस. द पर्पज ऑफ गॉड्स कॉल इज टू बी विथ हिम. सबार पडी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत पळयता आमी कितें करता, आमचे कामां कितें आसात, आमचे वावर कितें आसा, हाका आमी मस्त गमान दिता. आनी आमचे सगळे व्यक्तित्वस या आमचे सगळे अस्तित्वस, आयडेंटिटीज आमची आमी करच्या कामांत आमी असोसिएट करता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, एक दैवीक आपोवणे आमी समजत आसतना पयल्यान पयलें बीइंग विथ द लॉर्ड. बीइंग इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन द डुईंग. डुईंग फ्लोज फ्रॉम द बीइंग. सोम्या संगी हांव रावना जाल्यार, सोम्या संगी रावून ताचे काळीज हांव समजना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, कितेंय वावर हांव करूं, तो वावर फळादीक जायना. कित्याक कसल्या वावरांत, कसल्या कामांत खरी फळां मेळा जाय तर, ते सोम्याक मांडटा तसलें जाय जाय तर हांवें सोम्या संगी रावूंक शिका जाय. तादेखून एक बरयता,
Vocation is not primarily about doing, but about being with Christ, sharing his life, learning his heart, and being transformed by his presence. हे मोगाचेर भोव गरजेचें जावन आसा. सोम्या संगी रावून ताच्या त्या मोगाचो अनुभव सोडून ताच्या काळजाचे अत्रेक समजून ताचे तें म्हज्या कितें बदलावण्याची गरज आसा ती बदलावन हाडूंक साज जाता. तो वळ सोम्या खातीर वावरूंक म्हाका खरेपणी भोड आनी सकत लाभता. तें जेजू आमकां सांगता, जो संवाद 15 आमी काडला 4 वळींत, तुमी म्हजे थंय रावा आनी हांव तुमचे थंय रावतलो. एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या क्रिस्त जशें फळ दिवंक शकना तशें तुमी म्हजे विने फळ दिवंक शकनात म्हणून जेजू आमकां सांगता. सांजो पावल दुसरो बापूर बायन ताच्या एका पत्रान सांगता, वोकेशन इज फर्स्ट ऑफ ऑल ए कॉल टू इंटिमसी विथ क्रायस्ट. पयल्यान पयलें दैवीक आपोवणें आमकां लाभलें जावन आसा. सोम्याच्या त्या संगातपणांत ताच्या त्या एकवटांत आमकां रावच्याक मेळ्ळें आपोवणें जावन आसा. आनी त्या खातीर 5वें आनी निमाणे मोगाच्या भावभयणीनो, ह्या आपोवणे विशयांत आमी समजता देव आमकां आपयता ताचे संगी रावून, आनी ताचे संगी रावल्या वरवीं आमी ताच्या मिसावांत भागीदार जावंक तो आमकां आपयता. ही कॉल्स अस to participate in his mission. The mission flows from communion. ताचे संगी आमी एकवटान आसल्या वेळार मात्र मोगाच्या भावभयणीनो ताच्या मिसावांत आमी भागीदार जावंक शकता. नाजाल्यार आमी आमचेच मिसांव करता, सोम्याचे मिसांव आमी करूंक शकना. रोमाकारां बरयलें पत्र 10-15 सांगता, हाऊ कॅन दे प्रीच अनलेस दे आर सेंड. सोमी आमकां धाडटा, सोम्यानच आमकां धाडी जाय. खंयसर आमी वचोंक जाय थंयसर सोम्यान आमकां धाडलेल्या वेळार आमी थंयसर वचोंक शकता आनी सोम्या खातीर आमी वावरूंक शकता. वसा सर सुवातेर सर रसनाक शुभ वर्तमान सुवार्ता परगट करा म्हूण सोम्यान दिल्लो तो उलो मोगाच्या भावभयणीनो आमी ताचे संगात रावून ताचे मिसांव कितें म्हूण समजून घेतल्या वेळार ते आमच्या जिवितांत जारी जाता. तातूंत एक बरयणार म्हणटा, मिशन इज नॉट सेल्फ अपॉयंटमेंट, इट इज एंट्रस्टेड. Authority flows from communion with Christ. हांवें म्हाकाच सोम्याच्या मिसावाक अपॉयंट करचें न्ही, सोम्यान म्हाका आपोवचें विसचें आनी नम्यारचें जावन आसा. तर मोगाच्या भावभयणीनो, हें आमकां सोम्यान दिल्ल्या वर्त्या आपोवण्या पासत आज ताका आमी अर्गां दिता आसतना सोम्या ते आमी सदांच विश्वासी रावच्या पासत आज सोम्याची कृपा आमी मागया. ह्या संवसारांत साबार संगती आमकां देवान दिल्ल्या त्या आपोवणेंतल्यान पयस वरचे आसात. देवाची खुशी आमी समजून आसतना आमचेच खुशेन आमचेच मिसांव करचे संदर्भ आसतात. असल्या संगतींतल्यान आमी पयस रावूंक सोम्याचो आदार आज आमी मागया. गावणे गीत, म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका तुवें नेमलोय, फातका थाव नितळ केलोय, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलोय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B70 आणि 9, पान संको 70 आणि 8, पेज नंबर 78, हिम नंबर B79. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो, फातका नितळ केलो, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो, नितळ केलो, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो. करूच्या जारी तुझे मिसा, सोम्या दयेंदी तुझे बेसा, करूच्या जारी तुझे मिसा,
सोम्याद येंदी तुझे बेसा तुझे नाव पविजा सोम्याद येन राव मोजे सोवे तुझे नाव पविजा सोम्याद येन राव मोजे सोवे सोम्या जल्मादेस विसलो तुझ्या बिसावात म्हाका नेमलो म्हाका तो नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो म्हाका सोम्या जल्मादेस विसलो. जल्मादीस आमकां सोम्यान विसलेलें जावन आसा ती विसोवन ताची आमी ओळखून घेवन आज ताका मार्गां दिवन ताची कृपा मागता आसतना आमच्या काळजाची सर अत्रे कितें आसात मागणी कितें आसा ते सभा कितें आसा त्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. आज आमी प्रत्येक जण अर्गां दिता हांव आमच्या मदें जल्मा दिवसाच्या रणगाच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत तांच्या जिविता पासत तांचे देवान उतरल्या सर आशिर्वादा पासत आज हांगासर आमकां प्रत्येक जावन जल्मा दिसा संदर्भार देवा अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. क्रिस्टोफर आनी झैन डिसोजा मिलाग्रीस मँगलोरू तशेंच जॉन्सन लॉरेन्स अल्मेडा मुल्की हे आमच्या भाव भयणीक आमी जल्मा दिसाचे सुभाशय पठयता हांव देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागता. हांगासर आमकां म्हणल्या उपकारा पासत अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. सभाजनांनी पालदने तावन ताणें देवा अर्गां दिता सिमोला पिंटो शक्तिनगर तावनू सरिता पिंटो पद्यार तावनू आतूस वेगस मोरये मायक तशेंच बरे भलायकी लाभल्या पासत मगेन जुदाक अर्गां पठयता. तशेंच आमच्या जिवितांत सोम्यान आमकां सभार बरेंपण केल्लें आसा. आमच्या कुटुंबा जिवितांत आशिर्वादां आमचेर उतरलें आसा तें मुडास करया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या काळजान सभा ते आसात गरजो आसात ते मुडास करया. आमच्या मदें सभार पिडे शिरेंत आसात दुकानांत आसात आस्पत्रेंत आसात तांकां पासत आमी मागया. सभाजन आपलें आपोवणें समजनासतना जिविताचो उद्देश समजनासतना जिवन आसात तांकां सारके वाटेक तांणी येवच्या पासत मागया. हांगासर रितीर जावन आसा सुटकेची रितीरेन भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. प्रत्येक जावन आज आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. निनिमोन ताच्या आवय लिल्ली लिसी पासत बरी भलायकी तिका लाभच्याक. तशेंच मेल्ड्रेड पिंटो भुरग्याच्या देण्या पासत जॉयल आनी देश्री पिंटो दिल्ली हांचे पासत मागता. शॅरन मोंतेरो विजय एडकातावन कुटुंबा देसा पासत मागूंक सांगला. बरें कुटुंबा जिवीत काजार जिविता पासत मटुंगा मुंबय तावन मागणें जाता. रायन आनी वृशाली तशेंच 12th बोर्ड एग्जाम बऱ्यान जावच्या पासत कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामांत बऱ्यांक जावच्या पासत शेन डिसोजा उडपी हाचे पासत मागूंक सांगला. रोजी बॉर्जेस तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून आज आमकां मागोवंक सांगता. कालिस्टो डिसोजा आनी कुटाम कुर्ला बॉम्बे बऱ्या भलायकी पासत मागोवंक सांगला. मालिसा डिसोजा बऱ्या भलायकी पासत मुल्कितावन मागणी जाता. जॅनेट अल्मेडा ह्या दिसा सगळीं आमची काळजांत आसली सरत्रेक सोम्या समोर आमी दवरया. सोम्याक मुलो मारया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या आयकमची प्रार्थना ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समस्याचो उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज पुलगत आत्म्याचो उडास कडून मागोवंक सांगलेलें आसा. मँगलोर तावन शांती नोरोडना आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन जुवान डिसोजा 17व्या वर्साचो उडास केमाडी तावन देवादीन डेल्फिन लुईस 6व्या वर्साचो उडास मोगार नर्तावन देवादीन विलियम आनी एवलिन रॉड्रिगस वलेन्शिया देवादीन वेनेट जोसेफ कुवेट तावन देवादीन
Aaron Savio de Souza, चौथ्या वर्साचो उडास मेलबॉर्न ऑस्ट्रेलियांतावन देवादीन जाल्यार सर कुटुंबा सणाचो उडास कडून आज मागूंक सांगला क्रिस्टिन de Souza आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन बेजोही जोसेफ कुवैट देवादीन जाल्यार सर कुटुंबा सणाचो पालदेनाचो उडास कडून मागणे जाता मार्गरेट पिंटो पुलगते तत्माचो उडास करता बरविली तावन जॉर्ज मरिया मस्करेनस मागता आमी देवादीन Gratitude Felix Colin de Souza, Ignatius Martin Lobo, Monty Lobo, Remedia Lobo, Magundi Taunu, तशें Joseph Celine Fernandez, तशें Sebastian Teresa Coutinho, तशें Cyril Patravo Permude. आमचे सगळे आमच्या कुटुंबानंतरल्या सुमेसांक सुम्या समोर दोन ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय तांकां सुम्या आनी निरंतर प्रकाश संजय फंगोदी समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सुमेश बाबाच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन सुम्याचे बेसांव आमी स्वीकार करूया ಸಂಕೋ 39 ಈ 51 ಈ 51 संतोष मोरी आळसान आणि मोगा मोरी एकवटान भक्ती आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरा थंयसर दोगवाते म्हजे नावी संगी मेळटात थंयसर हांव आसा सदां तांचे मोदेगात जेजूचे देवतात आमकां प्रेरण दिताले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटाले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मगाच्या भवनो भयणीनो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक दैवीक आपोवणें आसा देव आमकां आपयता ताचे सरशी आमी सदांच रावच्याक ताच्या मोगांत आमी जियोवच्याक ताच्या कृपेन आमी वाडच्याक भगवंतू पापा फ्रांसीस सांगता वोकेशन इज नॉट अ प्रिविलेज बट अ रेस्पॉन्सिबिलिटी टू लव अँड सर्व म्हणून एक जबाबदारी आमकां देवान ह्या संवसारांत दिवची जावन आसा आमकां ताचे सरशी रावोंक आपोवन आनी ताचो तो मोग एकामेकांतय वांटून घेवंक आज हे आपोवन आमी स्विकार केला आसता तेन्ना देवाक ती कृपा आमकां दिल्ल्या पासत अर्गां दिवया सांगातच सोम्या ते सदांच आमी विश्वासी रावच्याक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया हे मिसाचे बलिदान देवाक मानू चरितीन भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून बोक्साने मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच ओंकार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट सोमिया काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोमिया काकूट सोमिया काकूट. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळ्या आमच्या मनान तुजी भजन करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशां सो मोग करूंक आनी ह्या मुखां तुवें आमकां दिल्या त्या पावण्यांत आमी विश्वासी रावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. सावलान आख्ख्या इस्रायेलांतल्या विंचून काडिल्ल्या 3000 मनशांक घेतलें आनी दाविदाक आनी ताच्या मनशांक सोदूंक रानवट बोकड्यांच्या कडपाशी गेलो. तो वाटे बगलेक आसलेल्या बोकड्यांच्या गोट्या लागीं पावलो. थंयसर एक दोल आसली आनी आपली सैमाची गरज करूंक सावल तांतून भितर सरलो. तेच दोलीच्या भितरल्या भागांत दावीद आनी ताचे मनीस बसून आसले. दाविदाच्या मनशांनी ताका सांगलें, हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगलें तो दीस आज पावला. दावीद उठलो आनी लिपसोर्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली. पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हणून दाविदाचे अंतस्करण कांतोवंक लागलें. ताणें आपल्या मनशांक म्हळें, म्हज्या धनयाक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मेना जावं. कित्याक तो सर्वेस्पर असो अभिशिक्त. ह्या उतरांनी दाविदान आपल्या मनशांक आडायलें आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना. सावल दोलींतलो भायर सरून आपल्या वाटेक लागलो. दाविदी दोलींतलो भायर सरलो आनी सावलाक उलो मारून ताणें म्हळें, राया म्हज्या धनया. सावलान फाटीं घुंवून पळयलें आनी दाविदान साश्टांग पडून ताका नमस्कार केलो. दाविदान सावलाक विचारलें, दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगता त्या मनशांची उतरां तूं कित्याक आयकताय? सर्वेस्परान तुका ते दोलींत म्हज्या हातान घालो तें तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें. हांवें तुका जीवशी मारूंक जाय म्हणून थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें, पूण हांवें तुजो जीव वांचयलो. हांवें म्हळें, हांव म्हज्या धनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना, कित्याक तो सर्वेस्पर असो अभिशिक्त. म्हज्या बापा पळय, तुज्या दगल्याची देग म्हज्या हातांत आसा. तुज्या दगल्याची देग हांवें कातरली तरी तुजो जीव हांवें काडूंक ना. देखून म्हज्या मनांत कांय वायट
वा गात ना म्हणून तूं दुबावीण वळखून घे. हांवें तुजे विरोध पाता करूंक ना तरी म्हजो जीव काडूंक तूं पास मांडताय. सर्वेस परस म्हजी आनी तुजी नीत करूं, सर्वेस परस तुजें पारीकपण घेवं. पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. कोट्यांतावन भायर सरता तें कोटेपण अशी एक पुरातन सांगणी आसा. पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. इस्रायलाचो राय कोणा लागीं लढाई करूंक भायर सरला. तूं कोणाची पाट धरून येताय, एका मेल्ल्या सुण्याची वा एके उल्केची. सर्वेस परस मुनसुबेदार जावं आनी तो म्हजे आनी तुजे मदें न्याय निर्णय करूं. तो सुविचार करूं, म्हजो पक्ष घेवं आनी तुज्या हातांतलो म्हाका वांटोवन म्हाका नीत करून दिवं. दाविदान सावला लागीं उतरां ही उलोवन जातास सावलान म्हळें, म्हज्या पुता दाविदा तूं म्हजो ताळो. आनी सावल ओटल्यान रडूंक लागलो. ताणें दाविदाक म्हळें, तूं म्हजे परस चड नितीवंत, कित्याक हांवें तुका वायटान फारीक केलें तशें आसता. तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें. तूं म्हजें सवें कितल्या बऱ्या तरान चल्लाय म्हणून आज तुवें दाखोवन दिलें. सर्वेस्परान म्हाका तुज्या हातांत घालोत जाल्यार तुवें म्हजो जीव काडलोय नाय. कोणाय एका मनशाक आपलो दुस्मान मेळत जाल्यार तो ताका सुरक्षीत वचूंक दीत. जें तुवें आज म्हाका केलां ताचें इनाम सर्वेस्पर तुका दिवं. तूं खरेंच राय जातलोय आनी इस्रायलाचें राज तुज्या हातांत थीर रावतलें म्हणून हांव जाणा. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजी काकूळट कर देवा, म्हजी काकूळट कर. म्हजी काकूळट कर देवा, म्हजी काकूळट कर. म्हजी काकूळट कर देवा, म्हजी काकूळट कर. थंयचो म्हजे भद्रतेचो आसरो न्हयवे. म्हजे रायलेलें वादळ संपासर तुज्या पाकाट्यांच्या सावळेंत हांव आसरो घेतां. श्लोक. म्हजी काकूळट कर देवा, म्हजी काकूळट कर. अत्युन्नत देवाक हांव उलो मारतां. म्हजी कामां सुफळ करता त्या देवाक हांव वर्गान दितां. सर्गार्थान तो म्हाका आदार धाडूं आनी राखूं. म्हाका धमकी दिल्यांक तो लजेक घालूं. अशें देव आपलें विश्वासीपण आनी दया दाखोवं. श्लोक. म्हजी काकूळट कर देवा, म्हजी काकूळट कर. ऊन संत्रळ्यांनी तुजो प्रकाश विस्तारून दी देवा. सगळ्या पृथ्वीमेर फांकून दी तुजी महिमा. कित्याक मळबाईतलो ऊंच तुजो मोग, कुपा पर्यंत सडटा तुजें विश्वासीपण. श्लोक. म्हजी काकूळट कर देवा, म्हजी काकूळट कर. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलु, हालेलु, हालेलुया. क्रिस्त थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगडचे माणयारपण आमचे ताब्येन सोडून दिला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलु, हालेलु, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. समार्का परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगड करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. देवसार धांवडोवंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमाऊ, जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, तांकां ताणें बोअर्नेगस म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हणून आडनांव दिलें.
आंद्रे, फिलिप, बार्तोलेमू, मातेव, थॉमस, अल्पेवसो पोतू जाकोबू, थद्देव, देशभक्त सिमाऊ आनी विश्वासगतान पराधन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, God does not call the qualified, he qualifies the called म्हणून. देव आमकां विंचता आसतना, आमकां आपयता आसतना आमचें क्वॉलिफिकेशन पळयना, पूण तोच आमच्या आमकां ताणें दिल्ल्या आपोवण्यांत तो बळवंत करता. सांत पावल आमकां सांगता कुरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 1:20 वळींत, देवान संवसार कितें अस्कत म्हूण चिंता तसल्याक विसलें. God chose what is weak in the world to shame the strong. बळवंताक लजे घालचे खातीर देवान अशें केलें म्हणटा तो. मुखाच्या भावानो भयणीनो, आमी अस्कत म्हूण देव जाणा जाल्यार तो आमकां विंचता, ताचो वर्तो मोग आमकां तो ह्या मुखांत उगडापो करता. आनी ह्या खातीर आमचें आपोवणें आमकां पवित्र स्नान मुखांत्र हर एकल्याक मेळ्ळें तें आपोवणें जावन आसा. आमी आमच्या जिवितांत स्वार्थतावन आमचेच खातीर आमचीच खुशी करून जिवंकचे तो अत्रेग हाचे तावन भायर येवन सोम्या संगी आमी सदांच रावूंक आनी सोम्याच्या त्या मिसावांत भागीदार जावंक, सोम्याचें काळीज ताचें समजून ताच्या मिसावांत आमी फुडें सरूंक, हें आमकां दिल्लें सोम्यान वर्तें आपोवणें जावन आसा. हे आपोवन आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवन सोम्या संगी आमी दिसपरते सोमकोंक आज आमी प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार मागया. पान संको 9 आणि 8 98 C11 C11. कितें दिव आमी तुका जावन आमची खाडी मोगाळ बापा, जावन आमची खाडी तुझ्या हाती भुरग्यातय मोग तुजो हरीक मोगाळ बापा, मोग तुजो हरी बापा. आमचे मोळे कितें बापा जावन आसा ते तुजे, देखून जेजूक आमी ओपून दिता आज जावन आमची खाणी, जावन आमची खाणी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व तेसाव आनी आमच्या गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर परवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मैमेक आमच्या आनी आख्या पवित्रसेवेच्या आदावाक सरस्पर मानून घेव. सरस्परा, आमी तुजी साकरा तुज्या वेदेचेर दानां हाडून दवरता, प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजे सडवून आमकां लाभय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमची सवय असो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. पयश आमी करूंक फोबो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो.
तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचलें ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमे तुका वाकणटा तारान मेळलेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povi दरबाराचो सर्वेस्वर तू स्वर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं बो पवित्र आनी आमचे तें तूं बो मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वा उंडो आनी दाकासो वायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तस्सो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारूतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगला तें सतां आमी करता. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत खुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी खुर्सार वारयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता. ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लियो सौदव्या आमच्या भगियन बापाक पिटर पावल आमच्या गोळी बापाक हेरा समेस्तच्या गोवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखींक सांपोडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या आपोवण्यांत आमी सदांच सम्या ते विश्वास रावच्याक सम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिना तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठय. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सो गुत जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शेडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शेडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमी ताचे सांगाता सदांच रावच्याक ताच्या मिसावान बागीजा जावच्याक आमकां पयललो. हिच देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शळयेत एकवटां रावचे आमी सर सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे उतरांशी म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका वालायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. सोमियाच्या जेवणा आमी मुखार सरया ताचे संगी रावया. सासणी जिणेची आत्मान सेवया नवे जिवीत आजोडया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्वनेच्या जेवणान तुझे जिवीत आमकां तूं दिताय आनी ससनाच्या सुखाक पावोवंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बाबार्थ सदांच थीर उरूं आनी वाडत वसो हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका चलय. कुर्पे देण्यात आत्मो म्हजो नीटय. पेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेडे काडीचे मोगान तुज्या पेटय. मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद बघून कुर्साचे करूया. निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.